जुआं पोरमाणें जेजू क्रिस्ताची बरी खबर आविसोर 3 वोड 22 ते 30. उपरांत जेजू आनी ताचे शीस जुडयाच्या प्रांतांत गेले. थंय तो तांच्या सांगाता रावलो आनी स्नान दितालो. सालिमा लागीं एनोनांत थंय उदक चड देखून जुआंवूय स्नान दितालो आनी लोक थंय वेतालो आनी स्नान घेतालो. जुआंवाक अजून बणगणीत घालूंक नासलो. एकदम जुआंवाच्या कांय शिसांनी एका जुडेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनी जुआंशी येवन ताणें म्हणलें, राबी मुणगे गुरुजी, जॉर्डना पोलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनी जाचे विशीं तुवें गवाय दिल्ली तो पळय आपुणूय स्नान दिता आनी सगलो लोक ताचेशी वेता. जुआंवान जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्या शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे मुखार वचूंक देवान म्हाका धाडला अशें हांवें सांगलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गवायकी दितात. होकल म्हळ्यार न्हवऱ्याची. ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडे खुशालकायेन मुरगट्टा. हीच म्हजी खुशालकाय, ती आतां बरोवन आयल्या. तो वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमेन.